मोगाळ भावा भयणीनो, आयज मोंत सायबिणीचें 7वें नोवेन. आयच्या नोवेनाचो विशय मारिया बोगसणें दिता. मारिया बोगसणें दिता. लुकाच्या शुभ वर्तमानांत 23व्या आव्यास्वरांत आमकां अशें मेळटा. जेजून म्हणलें, बापा, तांकां बोगोस, आपूण कितें करतात तें नकळत. शिव वर्तमानांत आतांच आमी आयकुल्लीं जेजूच्या तोंडांतलीं उतरां. बापा, तांकां बोगोस, ते कितें करतात तें नकळो. कुर्सार उमखळटना आपलीं केबाडां करतल्यांक, आपल्याक कश्ट दितल्यांक जेजू बक्षिता. आनी ह्या वेळार मारिया ताची आवय कुर्सा मुळांत उबी आसली. दुबाविरेंत जेजून दिल्ल्या बोगसण्याक मारिया खोवाय जाता आनी आपल्या पुताक वायट करतल्यांक, आपल्या पुताक कश्ट दितल्यांक, आपल्या पुताक कुर्सार मारतल्यांक दुबाविरें मारिया बक्षिता. एक आवय कशी तिच्या काळजाक दूख जाल्लें खरें, तरी आसतना हें दूख काळजांतूच दवरून आपल्या पुताचेर वायट केल्ल्यांक बोगसणें दिता. आयज मारिया आमकां दर एकल्याक नमुणो. आमच्या जिविताचेर आमी नदर मारता तेन्ना आमचेर जायतीं जाण वायट करतात, आमचेर वायट उलयतात, आमकां बोटां दाखयतात, आमकां केणटात. असल्या वेळार ह्या मनशाक बोगसूंक आमकां जायतें अवघड लागता. आयज मारयेचेर नदर मारुया आनी आमी आमकां वायट करतल्यांक काळजा मनांतल्यान बोगसणें दिवन जिवंक त्याच देवाची कृपा मारयेचे विनवणेन ह्या नोवेनांत आमकां मागून घेवया. नोवेनाचें मागणें. पोव मोगाळ माये, तुका माय म्हणोंक आमचें काळीज संतोसता आनी दादोसता. आमी तुजीं भुरगीं तुज्या पांयाशीं आयल्या. आमच्या काळजाच्या ओंत्र्याक आनी आमची मागणी तुजे उंटयेंत आमी घालता. आमची माय कशी तूं आमकां बरें तें फावो करतली ही आमची आशा. तुजे भाशेन देवाची खोशी करूंक आमकां शिकय आनी आमच्या दुखी कोंतींनी, प्रश्नांनी, आडकोळ्यांनी आनी पिडे वेळार देवाचेर भावार दवरून जिवंक आमकां कृपा दी गे माये. आमी मागता तो उपकार आमकां मेळोसो कर. ह्या वेळार तुजी गरज आनी तुजी मागणी मारयेचे विनवणेन देवा मुखार घाल. पोव दोयाळ माये, सर्गीच्या आनी संवसाराच्या नोखेत्रा, तुजे कृपेचो उजवाड आमचेर फांकय आनी जेजू लागीं मागून आमकां सर्गीची देणी फावो कर. नमन बरे कृपेन बोलोले सर्वेस्व तुजे थंय आसा. उसऱ्या मदें तूं सोदो आनी सोदय तुजो पूत जेजू. भाग्यवंती मरे देवाचे माये, आमा पाप्यां खातीर विनवती कर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमीन. तुझ्या कोपान माये आमकां बाळगून दवर. तुझ्या कोपान माये आमकां बाळगून दवर. भुरगीं तोडणी जाणटी soglo vispas
कोपान माहेर आमकां बाळगून दवर तुज्या कोपान माहेर आमकां